देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू क्रिस्त म्हणटा, जर तर एका मनशाक 100 बोकळे आसले आनी एक बोकरो चुकून वचत जाल्यार तुमी कितें करतात? ताच्या फाटल्यान वेतात, ताका सोदतात आनी तो मेळटस संतोषान ताका खांदार घालून फाटीं हाडून व्हडलें एक संभ्रमाचें जेवण तुमी करतात. वय तशेंच एक स्त्री आपल्या नाण्यांतले एक नाणें भायर पडतना ती दिवो पेटयता, झाडता आनी तें मेळटस ती संतोषान शेजाऱ्यांक आपोवन ती संभ्रमान संतोष पावता. जेजू म्हणटा, "णव आय णव नितीवंतां प्रास एका पातक्याची जिणी बदलतना सर्गी चड संतोष जाता." आनी पाताक रडोवन जिणी बदलतना देवदूत सर्गी संभ्रमान नाचतात उडतात म्हणटा. वय भाव भयणीनो, आज तो सुकून गेल्लो बोकरो दुसरो कोणी न्ही, हांव आनी तूं जावन आसां. जेजू क्रिस्त नितीवंतां पासत येवना, बगर पातक्या पासत आयलो. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा, हर एक मनीस पातकी आनी देवाची महिमा उगडायलेलो आनी जेजू क्रिस्त आमकां नितीवंत करूंक, जेजू क्रिस्त नितीवंतपणाची जिणी जियोंक ह्या संवसारी म्हज्या बदलाक आयलो मात्र न्ही, ताणें आमची पातकां वय आमी मेळटा मात्र आमी मेळटाना न्ही, बगर आमी पातकी जावन आसतनाच आमची पातकां ताणें खांद्यार घाली. ताच्या त्या कुर्सार ताणें ववयली, ताच्या कुडींत ताणें ववयली आनी त्या पातकाक ताणें परिहार केलो. ताणें त्या रगतान धुवन नितळ केलें आनी आमकां आमी मेळटाना ताणें संतोषान आमकां स्विकार केलें. ताणें थंयसर सवाल करुना, "तूं कित्याक सांडून गेलाय?" म्हणून सवाल करुना, बगर संतोषान आमची पातकी जिणी आमी बदलितना आमचे तावन धुवन काडूंक जायनातलीं पातकां जेजू क्रिस्तान ताचो प्राण दिवन ताच्या रगतान धुवन नितळ केल्यांत. मात्र न्ही आज म्हाका हें समजतना हांव त्या सर्गीच्या संतोषान भागीदार जाता. वय सर्ग चड संतोष पावता एका पातक्याची जिणी बदलतना, न्हय की म्हाका एक पिडा गूण जाताना वा आमकां ह्या संवसाराचें बरेंपण मेळटाना सर्ग संतोष पावना, बगर पातकी जिणी सांडून जेजू खातीर आमी जियेत आसतना, जेजूचो आत्मो म्हजे भितर येता आसतना सर्गी चड संतोष जाता. कित्याक एक भुरगें जल्माला म्हणून सर्गार संतोष जाता. देखूनच सांत पाऊल म्हणटा, आतां आमी जियेल्यारी मेल्यारी जेजू खातीर मात्र वय आतां आमी जिवोवचें क्रिस्ता खातीर, मोरचें जेजू क्रिस्ता खातीर मात्र. वय भाव भयणीनो, आज आमी कोणा खातीर जिवोन आसां? आज आमच्या खातीर जिवोन आसां जाल्यार खंडीत जावन म्हाका ही बरी खबर अर्थ जावना. म्हजी पातकी जिणी हांवें जेजू क्रिस्ताक पळोवन हांवें सांडूना. जेजू क्रिस्तान कितें केलां तें नितीवंतपण म्हजें जावना म्हणून अर्थ. पूण जेजू क्रिस्त आज परत म्हाकाय आपयता, तुकाय आपयता, हर एकल्याक आपयता. हांव तुजे खातीर आयलां, हांव चुकून गेल्ल्या पासत आयलां, हांव पातक्या पासत आयलां. कित्याक तुवें म्हजे खातीर जियेचें म्हणून. वय तें नितीवंतपण हांवें त्या जेजू क्रिस्तान मात्र जोडोंक जाता. म्हज्या नितीवंतपणा वरवीं म्हाका सर्गार वचूंक जायना, बगर जेजू क्रिस्तान कितें जोडून दिलां तें म्हजें जाताना मात्र म्हाका सर्गार थंयसर शाश्वत निवास. कित्याक जियेल्यारी मेल्यारी जेजू क्रिस्ताचींच, कित्याक आमी जेजू सांगाता क्रिस्ता थंय आमी जियेता. आमेन.